भाग्यवान पुरुषाचे कृपेने निवारण आमच्या देवा आमच्या दुष्टांचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समयाच्या आबडव्यांमध्ये एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरती गर्भे झाली. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे सांगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. अबळे समयाची साकण तुझ्या सत्या प्रमाणे मुझ्या तई जाऊ. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे सांगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. आणि देवसपूत मनीसलो नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे सांगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्याला खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. भगवंती देवाच्या मये अमापसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्यात आम्ही पाऊस दंशा खाते प्रार्थुया येशू म्या बडव्यांवरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुत्र ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जणा झाल्या राजा कष्टानी कुर्सवरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पोहोचले तुझी कृपा आमच्या अंतस्कनी ओत म्हणून मागताव त्यास ख्रिस्त आमच्या समय मरिफात आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्र आत्म्या दसादी दसादानि दासरत आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्र आत्म्या दसादी दसादानि दासरत आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्र आत्म्या दसादी दसादानि दासरत आमेन. देवा गल्या बडवा मुझे रखण्या सर्गीचे देन मका दिलाय तुझे तबेन मुझे मोत उसवडाय मका राज संभाळ सलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज समकयुं तुझी खुशी सरकार सता तशी संसारान साऊ आम सदी पडतो ग्रास आसम काही आणि मी आमचे सुखलेला भूषिता तशांची पत्ता बघस आणि आमका ताळे पडो देना पुनवाईटंतले आमका निवा. नमान मरिये कृपेंबरले समी तुझे सांगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फॉर जगचे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापा कानि पुता कानि पवित्र आत्म्या जसादी जसादानि सर्वत आमेन. या सकाळीच्या वेळार दुसऱ्या नव्याण्याच्या दिसा 142 डेसाचे प्रॉमिसस आज आमकां अशें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 12:46 जुआ प्रमाणे शुभवार्तान आविस्पर 12:47 सो हांव ह्या संवसाराक एक उसवाड कसो आयला. जेजो म्हणटा आज ह्या संवसाराक हांव उसवाड कसो आयला. काळोखांत आसां पडले जांफ्रो तुजी जिवितांत एक काळोखाचें सगत काम करता जांफ्रो. जांफ्रो बेजाराय जांफ्रो अस्कत काय जांफ्रो निराशपण जांफ्रो आज समाधानच ना. आज जेजू म्हणटा आमकां जण एकला ह्या सकाळीच्या वेळा दुसऱ्या नव्याण्याच्या दिसा हांव ह्या संवसाराक हे उसवाड कसो आयला. म्हजे पुता हांव ह्या संवसारी उसवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना. आज त्या जिजूक तूं सत मानताय ह्या सकाळीच्या वेळार ते जिजूक तूं सत मानताय. एक्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16:31 म्हणटा की जर जेजू ख्रिस्तचे तूं पात्य ते हे सत मानताय जाल्यार तूं आनी तुजे कुटुंब बचाव जातले तूंय बचाव जातलो तुजे कुटुंब बचाव जातले. आज जांफ्रो खंयच्याय कामाक तूं हात घालूंक वयता आसाय जांफ्रो निराशपण तुज्या मुखल्यान वेतें आसा सलवणी तुज्या मुखल्यान वेतें आसा जायना म्हणलें घडीत तुज्या मुखल्यान येतें आसा जांफ्रो एक भिरांत तुज्या मुखल्यान वेतें आसा. आज उतार म्हणटा गे आज उतार बो आपुर्बेन आमकां म्हणटा गे आज जेजू ख्रिस्तचे सत्मनशी जाला आज तस्स जेजू तुज्या सगळे जिवीत आशिर्वादीत करतलो. एक घडीत येते बापाक अर्घा दिव्या. बापा तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी वाकणटा हर एक दीस सामको एक उतार दिवन तुमकां आत्मिकान घट करते बापा आत्मिकान घट करते बापा. आस मागता हांव बापा आज तुका अर्घा दिता आसतना तुवें देंवयल्ले सर बेसामां खातीर तुज्या अगणीत काकुती खातीर तुका काळ जाता अर्घा दिता वाकणटा आनी दिन वाजता प्रायस जाला. म्हज्या मगाचे न्हू दीस तुमचो ह्या दुसऱ्या नव्यानान आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेसो वर्तो दीस तुमकां तो देव आमकां देव आमकां जण एकल्यान फावो करून दी आमेन. म्हज्या मगाचे न्हू आज आमकां म्हणटा जॉन चॅप्टर
परतून आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 12:36 जुवा प्रमाणे शुभ वार्ता अभिस्वर 12:30 आनी 6 आमकां म्हणटा की उसवाड़ाची भुरगीं जातली आता म्हणटा की आमकां गलतकरच्या पत्रांत अविस्वर 5:22-23 ओळी गलेशियन चॅप्टर 5:22-23 पळय घडी पण आत्म्याचे फळ हे जावन आसा मोग आत्म्याचे फळ हे जावन आसा मोग म्हज्या मगाचे न्हू आत्म्याचे फळ हे आत्मो सलयता तशें तुमी सला आत्मो सलयता तशें आज मोग आसता ते राग आसूं नसूं रागा द्वारे कितले जाणांची मोगाची कुटुंबां विंगड चलात रागा द्वारे कितली मोगाची कुटुंबां देसवाड चलात आज दुसऱ्या नव्यानांत मोरी आमची माय जेन्ना ती गर्भवंत आसली एलिझाबेथी भेटूंक गेली तिच्या सेवेन ती भाग घेवंक लागली तिका आदार दिवंक गेली आमच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू कितली आज आमी बरी फ्रेंड्सां एकामेकाच्या बशेन जेवल्यांव एकामेकाक आदार दिल्यांव एकामेकाक सांगात पिकनिकाक गेल्यांव तांच्या कुटुंबां आमच्या कुटुंबां वळख करून दिला आमच्या कुटुंबां तांच्या कुटुंबां वळख करून दिला हर एक फंक्शनां प्रोग्रामां हर एक कुटुंबां भाशेन आसली फ्रेंड्सां आज एक रागा द्वारे सगळी वायट जावनात गी मोग आसतो तो नापयस जावना गी मोग आमच्या कुटुंबांत दिसना घोवा थंय बायले थंय भुरग्यां थंय आज भाव भयणी थंय आज मोग आसा गी आज पयलो जावन आसा आमकां म्हण पवित्रात्म्याचें फळ हे मोग आज मोग उणो जाते आसा आमच्या कुटुंबांनी आमच्या शेजार समकरां जाफरो आज राग सत्य आसा ल्हानशे विशयांत राग म्हज्या रागा द्वारे आमी कितली फ्रेंडशिपां होगडोवन घेतलां कितल्या लोकांच्या जिवितांत आज घाय केला आज कितल्या लोकांक आमी वायट केलां एक रागा द्वारे आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कुटुंबाच्या फेस्ताची तयारी करता आसा म्हाका उडास आसा आमी ल्हान आसतना जेन्ना मोती सबडीचे फेस्त येता म्हणलं थंय भोव आपुरबायची खुशालकाय भोव आपुरबायची खुशालकाय कित्याक म्हणल्यार आमच्या घरांत परत नितळाय करतले हांव आमी फुलां व्हरतले हांव भोव आपुरबायची आजुनूय तो दीस उडास करा तुमी आज इतली मालगडी जावन आसा उडास करा तो दीस उडास करा तुमकां कळटा गे जावं परत तुमच्या घरांत हे नितळाय करतले कित्याक मोती सबडीचे फेस्त येयले नवे जेवचे फेस्त येयले कुटुंबाचे फेस्त आयले कुटुंबाचे फेस्त आज म्हज्या मोगाचे न्हू तो मोग आमच्या कुटुंबांत आज आसा गी आज आमी ह्या दुसऱ्या दिसाच्या नव्यानांत आमी भाग्य आसतना भोव आपुरबायन आतां आमी तयारी करूंक जाय आमी कुटुंबां सांगात नवें जेवतले हांव आमी कुटुंबां सांगात फेस्त आचरण करतले हांव आमची दुस्मानकायची वणत आमी नापयस करतले हांव जावं फुरो घोव बायलां मदें जावं फुरो भाव भयण्यां मदें जावं फुरो इश्टां मदें जावं फुरो आज कुटुंबाच्या सान्यां मदें खंयची दुस्मान काय आसा ह्या भुरग्यां मदें हांव तुमकां ह्या मोती सबडीच्या फेस्ताची जायती गडितां हांव सांगूंक तयार आसा तातूंत लास्ट क्रिसमसाक घडिल्ले हे गडिती हांव तुमच्या मुखार दवरतां हे भो आपुरबायेचें कुटाम म्हज्या मोगाचें न्हू भो आपुरबायेचें कुटाम विंगड जाल्लें एका कारणा खातीर एक ल्हानसो दुबाव इतली तांचे मदीं दुस्मान काय आसली आवय आनी दोग जाण भुरगीं सपरेट जाली घोव सपरेट जालो आनी लास्ट घोव म्हणालो म्हाका डायवोर्स जायची ही कुटा म्हणलें आवय आनी भुरगीं आमी दिना
गावाने एकच हर एक दिस दुबाव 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 ओढले झगडे झाले त्यांचे, इतले ओढले झगडे झाले की ते विंगड विंगड पावले. म्हणजे मग चनू 3 वर्षं ती विंगड रावली, 3 वर्षं. आणि हो भाव भायल्या गावात काम करनासलो आणि सदा आमचे मागणे ऐकत त्यांचे दुश्मन घेची म्हणून कोणीही किती घे त्यांच्या जीवितात फूट घाले ते सुद्धुभाव या भावाच्या मुतीत असलो. मागणे भावही ऐकता आणि त्याची बायल आणि भुरगी मागणे ऐकता. बायल आणि भुरगी सदांच मागताली आणि क्रिसमस येता असताना त्यांनी 15 दिवस फास्ट केलो आणि बोआपूर्वेन तयारी केली. त्यांनी सम्या तुझ्या जल्माच्या दिसाची मी तयारी करते असा, तुझ्या जल्माच्या दिसाची आम्ही तयारी करते असा. जेजू आज जल्म घे आमच्या कुटुंबात, कित्याक आमच्या कुटुंब विंगड झाला, आमच्या कुटुंबात दुस्मान घ्यायचे झाला. फाटलं 3 वर्षां तावन आम्ही सांगाता जियेनाव तू कळीत असा सोम्या. कितले म्हणजे गोले उलोवंक कोशिश करता, भुरगी फोन करतो, फोन उखलला, आमच्या मोबाईल त्याने ब्लॉक करून दवरला. एक दुस्मान काय आमच्या कुटुंबात असा सोम्या. ह्या वर्षा म्हणी आमच्या कुटुंबात तू जल्म घे, किती ह्या वर्षा म्हणी आम्ही तुका सांगता अर्घा देऊक, सांगता वाकणूक, सांगता स्तुती करूक, आमकां फावो कर, कित्याक आम्ही तुजेर पात येता, आम्ही तुजेर पात येता. दीस आयलो म्हणजे 15 दिसा फास्टिंगा 14 दीस 12 दीस 13 दीस म्हज्या मगाचेर पळया. देव विश्वासी आज ह्या प्रत्येक तरान मोती सेवणीच्या फेस्ताच्या तयारेन आसा जाल्यार आसतना तुम्ही कितें मागतात ती मोरी माई तुमच्या खातीर जेजू लागी मागताली आनी 100% ते तुमकां मेळटली. पयले मागा खंय दुस्मान कसो राग आसा तो नापयस जावन मोग मोगाचे जिवी जिवंक आनी कुटुंबाचे फेस्त हे मोगाचे जावन करूंक, सांगता मेळचे फेस्त एकवटपणाचे फेस्त ती मोरी माई तुमकां प्राप्त करूं दी. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या क्रिसमसाक 5 दीस आसता आसतना त्या गांवान भायल्या गांवांतल्यान कॉल केलें, हांव इंडियाक येवन जर आसा म्हजी भलायकी बरी ना. भायलेक म्हणा लागलो की तूं म्हाका बक्षिताय गी, कांयच घडूं ना, कांयच घडूं ना. इतलेंच की ताका हार्टान पेन आयलें 1 दीस आनी तो भायल्या गांवान डॉक्टराडे गेलो. दूख आयली डॉक्टराडे गेलो, डॉक्टर म्हणा लागलो की तुज्या काळजांत ब्लॉक्स आसा, ताका तें ऑपरेशन करचें. ब्लॉक्स म्हणल्या तक्षण तो सगळो कांगाल जावन गेलो, सगळो देदस्पोर जालो, कितें करचें म्हूण कळूंक ना. ताणें देवाक उलो मारलो, देवा आतां कितें करचें. सडनली देव म्हणा लागलो वच तुज्या बायल भुरग्यां लागी, वच तांकां बक्षी आनी आज न्हय फलां तुजी जिबी कितलें आसा म्हूण कळीत ना. वस सडनली ताणें बायलेक फोन केलें, तूं म्हाका बक्षी दी. म्हज्या मोगाचें न्हू क्रिसमसाक गांवांत आयलो, सांगाता राजी जाली ती बापूरबायचे क्रिसमसाचे. जेजू तांच्या कुटुंबान जल्म घेतलो हांगा म्हणटा गे आमकां पळया देवाचे उतर. बो आपूरबायन म्हणटा गे पळया 1 जॉन 4:7 1 जॉन 4:7 आमकां म्हणटा गे पयल्या जुआच्या पत्रांत अविस्वचार कोडी 7:1 पळया. मोगाचनो मोगाचनो आम्ही एकमेकाचो मोग करूया, एकमेकाचो मोग करूया. कित्याक मोग देवातावन येता, हो देवातावन येता. जो कोण मोग करता, जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, तो देवाचो भुरगो. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो, जो कोण मोगान जेता तो देवाचो भुरगो. दुस्मन चिवणत तेणे सुमार 3 वर्सांची दुस्मन चिवणत हे पिडा म्हणला ते सगळी तुटोवन गेली. जेजू तांच्या कुटुंबान जल्म घेतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू बो आपूर्वायचे क्रिसमस तांचे जाले. क्रिसमस जावकांनी फादर मुल्ला सांग तांणी एक ट्रिटमेंटाक घेवन सगळे परतून फुडें चॅक केले आनी डॉक्टर तें चॅक करनासतना म्हणालो, चॅक करतासतना चॅक करून जावकांनी म्हणा लागलो की तुका 2-3 ब्लॉक्स ना, 1 स्लायटली ब्लॉक आसा, कांयच ऑपरेशनाची गरज ना, टॅबलेट्स आतां तो बरो जातलो. म्हज्या मोगाचें न्हू एक राग म्हणलो, एक व्हडलो ब्लॉक जावन आसा. तो ब्लॉक आमच्या जिवितान जायते पोटी सतून कश्टून आमच्या कुटुंबा विंगडकान आसा. आज आमी मोरये मागिले मागया, माये म्हजो घोवन हांव सपरेट आसा, आज म्हजी बायलांनी हांव सपरेट आसा, म्हजी भुरगीं विंगड आसात. आज आमच्या कुटुंबान समाधान ना, राग रास करते आसा. माये तुवें मोगाची आवय जावन आसाय, तुज्या पुत जेजू क्रिस्तकच आमकां दिलाय. ह्या दुसऱ्या नव्यानाक आसतां तयार जाया. फिरगेचे तुम्ही सांगा तर मी सांगता जाला, उलया हात मेळया आणि सांगा आता तो 8 तारखेर कुटुंबाच्या फेस्तां तुवें दनपरां आमगेर जेवंक घेवंक जाय. आतां तो सुरू करा, आतां तो तुम्ही एकामेकां माया मोगान जिया
आता थोडंच ती मोरीमाय तुमकां आदार दितली, बळ दितली, कृपा लाभयतली. ह्या गायनांत देवाक आमी अर्घ्या दिवया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा आपुरबायची टेस्टमनी आसा. कॅन्सर पिडेतान बऱ्यापण लाभयली हे टेस्टमनी आयकया आनी देवाक अर्घ्या दिया. संगी करिया नामा खेदे वरते भाग मोरयेचे आपल्या देवा आवय तरी आमकां रावचे सर्वेसांच्या केदे वरते भाग मोरयेचे केदे वरते भाग मोरयेचे प्रसू जावचे आपल्या देवा आवय तरी आमकारावचे सर्वेसाच्या पळव्या संगी करिया नामान माहिती आमच्या तारोकांची लागी सर्या तिच्या मगा वाढती आमकां परवर्षाची बडव्या संगी बडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकांची लागी सर्या तिच्या मगान वाढती आमकां परवर्षाची बडव्या संगी करूया संगी करिया रामान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सर्या तिच्या मोगान वाटी आमका भरवशाची त्या समोर एक आम्ही हुकूम सिला अंगास ते दोन टेस्टमनी आम्ही ऐकूया आणि त्या सुम्याक आम्ही अर्घ्य देऊया आणि वाखाण या वेळा. I am staying in Mumbai. I want to give a testimony of my sister who is suffering from breast cancer. We had called Brother Prakash. He gave us the words from the Bible, which we continuously kept on praying. By the blessing of the Almighty God, the lump has vanished, which is a great miracle in her life. We would like to thank Brother Prakash and his team for continuously praying for her. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Alleluia. Praise the Lord. Aum Mangalore tanu bolaita. Mojja uncle ak jagyacha records te samasya asle. कितले प्रयत्न केल्यार रेकॉर्ड्स समजावंक ऐकनातले. मागीर आमी डिवायन मेर्सी प्रेयर ग्रुपाक पेटिशन केल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड झेफनिया 3:17 सॅम 46:7 एक्सोडस 14:14 दिलें. आमी हें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसल्यो. फकत 2 म्हयन्या भितर आमच्या अंकलाच्या जाग्याचे रेकॉर्ड्स क्लियर जाले आनी आतां खंयचेय समस्या नात. आनी देवान आमकां मागले सर उपकार पावो केले. ह्या पासत आमी धन्या देवाक खळ जावन अर्घां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश तशेंच डिवायन मेसी प्रेयर ग्रुपाच्या सर्वांक थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. पांच बसोण्यो आमी जणीकली सांगत उसारया आनी परत दोन टेस्टमनी आमी ऐकूया. जॉन चॅप्टर 8:12 जेजू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सरसो ना पूण ताका जिवीताचो उजवाड आसतलो. आयसाया चॅप्टर 60:1 वट पर जरीसा तुझो उजवाड आयला सर्वेश्वराची महिमा तुजेर परसळटा. जॉन चॅप्टर 12:46 हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत्मांतरो काळोखान उरचो ना. Acts of Apostles chapter 13:47 तर करूम सर्वेश्वरानस आमका ताकी दिल्ली आसा पृथ्वीच्या पोंता पर्यान बाचवेचे हत्यार जावचाक हर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हण हांवें तुका नेमला. John chapter 12:35 उजवाड तुमच्या मध्ये थोडोच वेळ आसा तुम्ही काळोखान सापडनशे उजवाड असताना सरा काळोखान सरता तो आपण खंय वेता म्हण नेणा. हांव उडपितां म्हज्या पुताचेर देवान दया दाखयल्या काळजांत हांव अर्घां दितां.
ताका ताच्या कामाच्या प्रमोशनाची ऑनलायनीची ओरल एग्जाम कंप्लीट करूंक सबार तेंपतना साध्य जाल्लें. एक एकच आडकडी येतलो त्या दाळा तो मस्त टेंशनार आसतलो. कित्याक एग्जाम कंप्लीट जायनासतना ताका मुखार वसूंक साध्य जाल्लें. हांव ब्रदर प्रकाशाच्या मागणें केदाळरी दनपारच्या आयकतें आसतां. देवाच्या उतरांत भोळ आनी सकत आसा. म्हाकाय समाधान मेळटलें आनी पुताकी हांव समाधान सांगतलें. परत तशें परत्यान डिसेंबरांत एग्जाम आशिल्ली. त्या दिसी ताका लायन 12 वरां म्हण अशेर कनेक्ट जावन आशिल्ली. त्या दाळा हांवें देवाची 10 बासवण्यो मतींत धाडलें आनी सांगते रावली. हांव कितेंच करूंक असाध्य देवा, हांव कितेंच करूंक शकना देवा, हांव असहाय जावन आसा. तुवें सादाराक येजे आनी त्या भुरग्याची भिरमोत पाव म्हूण सकाळ जाता हांव मागते रावली. 12:30 वरार ताजी एग्जाम जावन तो पास जालो. इतल्या व्हडले आजाब केला धन्या देवाक. हांव काळजा तावनार्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या टिमांक देव तांकां बरी भलायकी दिवन दराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागता. देवान म्हाका म्हज्या जिवितांत सावळी जावन रावून हर एका घडये म्हज्या संगाता जेजून हात धरिल्ल्याक हांव काळजांत तावन अर्घां दिता. जेजू काळजां तावन अर्घां तुका. हांव कुडियाल्तान उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची आनी म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. पूण हांवें साक्ष दिवंक इल्लो वेळ केल्ल्याक हांव पश्चातापवतां. म्हज्या घोवाक पिस्तुलाचे प्रॉब्लम आशिल्ले. ताणें तो दुबय आसचे ताणें थंय एक पटी ऑपरेशन केल्लें पूण तें सक्सेस जावं नासलें. तशें गांवांक येवन परतून आमी ताची सर्जरी केली. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी सदांच तें आमच्या मागणे वेळार आमी सांगून आसले. आतां तो मस्त बरो जाला आनी ताच्या कामाक वता. तशें दुसरे साल जावन आसा म्हजे दुवेक ताचे मेन्सल प्रॉब्लम आसले. ताकाय हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें, आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी आतां तेंय बरें आसा. इतले व्हडले अजाप केल्या धन्या देवाक हांव म्हज्या काळजांत हांव अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. मोग आसला थंय दुस्मान काय आसना. मोग देवत हांवें देवन येयलो. देवस्वन असो मोग जॉन 3:16 आमकां म्हणटा. आज माग्या मोगळा बापा, तुज्या पुत जेजू क्रिस्तक ह्या संवसारांत तुवें धाडलाय. तुजो पूत जेजू प्रत्येक 38 वर्सां ताळ्यांत घेवन आसता त्या व्यक्ती लाय तो गेलो. प्रद्वरांत सांपडल्या त्या स्त्रिये लेगीत तो स्त्रियेक ताणें संपूर्ण सुटका लाभयली. बापा आज हांवें मागता जेजू क्रिस्तच्या नांवान आमकां आशिर्वादीत कर. बेसा मनी बर वायट तावन विघ्नां तावन अनवरां तावन सगळे सांगळ्यात तावन सुटकला पळय. सुम्या आज आमी मागता कितलो इंटरव्यू दिला, विजा खातीर राखोन आसा, कोणाचो पासपोर्ट विचार आसा, आज कोणाची एग्जाम आसा, कोणी पिडेन आसा, कश्ट आसा, कोणाचे ऑपरेशन आसा, दुकान आसा, अडकळेक संपडला, ह्या जण एकल्यांची काकूत कर. बापा जेजू आसुले परातून मागता. आमच्या कितले लोकांनी माग म्हणला आज ह्या दुसऱ्या 9:00 दनपारां 3:00 4:00 सगळ्या भुरग्यां खातीर तरणाट्या खातीर विशेष मागणें जावन आसा. सुम्या तुज्या कृपेन भर, आशिर्वादांनी भर, तूं दैवी सत्यान भर म्हणून तुज्या लगीन परातून मागता. आमेन. प्रेस लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज दनपारां 3:00 4:00 भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्या खातीर विशेश मागणें जायतलो. जें पेटिशन आयलां आमी जण इतली सांगता म्हणून कितलो लोकांचो तुमचो फास्टींग आसा, उपास आसा, ते उपास कर जायतलो दंडोळणी करून आसा. तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरून दी. आमेन. परच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव बायंदार तावन सोपिया उलयतां. म्हजी पुताचे खाजाराची गवाही दिवंक टेस्टिमनी गवाही दिवंक आसा. देवाक पयलें देवाक अर्घां दितां. सगळीं म्हजी कामां बऱ्या तरेन जाल्ल्या खातीर, म्हज्या पुताचे काजार बऱ्या तरेन जाल्ल्या खातीर देवाक धन्या देवाक हांव अर्घां दितां. सगळे आनी पयशांचे प्रॉब्लेमय म्हजे सॉल्व जाल्ल्या खातीर आनी सगळे काम बऱ्या तरेन जाल्ल्या खातीर धन्या देवाक अर्घां दितां. आनी बरें प्रकाशाचे मागणें हांव 2-3 वर्सां जावन आयकता. 1 वर्स जावन म्हज्या भुरग्याच्या काजारा खातीर हांवें टेस्ट पिटिशन घेतलेलें. Psalm 91 आनी Psalm 121 आमी फॅमिली सदांय मागतल्या आनी देवा दराळ आशिर्वादां घाल्यान. आनी विशेश करून आनी एक टेस्ट मनी आनी एक हिंदू भाव
असलो ताका खाम खंय कामाक गेल्यार ताका काम जायनातलें ताका हांवें सदांय मागतालीं ताच्या खातीर आनी ताका एका हप्त्या भितर ताका ताणें इंटरव्यू दिल्लें काम परत्यान ताका आपोवन आतां तो बऱ्यान आसा देखून देवाक हांव अर्घां दिता आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव तांच्या खातीर मागतां. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव इज्रायलांत म्हाजें पिटिशन दिवपाक सोदता. म्हाका 2018 विजा म्हाका मोस केले, मागीर 2019 वचून एजन्सी कडेन विचारलां तुजें नांव अंत ना कोणाचें नांव अंत आसा तुका मोस केलें म्हूण सांगलें. तशेंच हांव भारी दुखांत आसलें. हांव 19 2021 म्हाका विजा नासलें, 2022 म्हाका विजा नासलें. म्हाका हांव 2 वर्सांत मागणें आयकता. म्हाका म्हजे मोती की चिंतलें हांव वचून लिवींगांत बसलार म्हाका विजा जाता म्हणून. मागीर हांव येवन हांगा लिवींगांत बसलें. म्हाका म्हजे फॅमिली सपोर्ट केले. हांव म्हाका विजा केले. हांव लिवींगांत आसा आतां. विजा जाले म्हाका काले म्हूण सांगल्यार म्हजी मम्मी 20 डिसेंबर दनपरा 1:30 सोरलो. म्हाका थंय दिसांत 6:30 एजन्सी येवन घरा येवन म्हाका विजा म्हजे पासपोर्टांत घडले. म्हाका बारी दुख्ख आसले. हांगा तेंत संतोश आसा, तेंत दूख आसा, काले करीचें म्हणून म्हाका कोत्तना. तशेंच हांव मागणें आयकतानी आसा, मागणें करता आसा. हांव म्हजे देव म्हाका हात सोडिना. हांव देवाक कर्गां दिता, ओगलां दिता, महिमा दिता. थँक्यू जिजस, थँक्यू मदर मेरी, थँक्यू होली स्पिरीट, थँक्यू ब्रदर प्रकाश आंटी. म्हजे खातीर, म्हजे कुटुंबा खातीर तुमी मागणें केल्यार केले तुमी. हांव वर्गा दिता. थँक्यू जिजस. हांव कारकोळतान उलयतां. हांव म्हजी 2 टेस्टमिनी दिवंक आशयतां. पयली टेस्टमिनी म्हज्या सगळ्या जिवाचो शिरो पडो पडो आसुल्ल्यो देखून प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें, म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. तें हांव रिपीट करनंत आसली. आतां हें करनासा, पूण आतां पडो पडो मस्त उणें आसा. म्हजी दुसरी टेस्टमिनी म्हज्या नातवाक केदाळाई शेळ ताप आसतली, तोय आतां बरो आसा. देवाक जावं अर्घां, वगडा स्तुती, साक्ष दिंग वेळ जाल्ल्याक काळजांत हांव बक्षणें मागतां. अर्घां जेजो, वगडा जेजो, स्तुती जेजो, जय जय जेजो, आलेलुया आलेलुया. आनी ब्रदराक आनी टिमाक देव भरपूर आशिर्वाद बरो म्हणून मागतां. वन मोर टेस्टिमनी. वी वर फॉलिंग शॉर्ट ऑफ फंड्स. Since it was a huge amount and it could not be withdrawn from the bank on emergency basis, I immediately contacted Brother Prakash to pray, and he gave us the following verses to read. I prayed earnestly, and it was indeed a miracle that has came into our life in the form of an angel. We got the exact funds that was needed, and it was indeed a miracle. I would like to thank Brother Prakash and his team for their constant prayers and support. All glory be to Mama Mary.